brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. वार्षिक सगळी बरी उमेदीन येता आनी सगळी कमिटी तयारी बीन बरी करता. आनी कितें सांगपाक सोदता तूं आतां? जी परंपरा जी आसा ती जपून दवरपाक जाय. हय, जपून दवरपाक जाय परंपरा. आनी कोण आतां येना, कोणी बीन घेवन वयता, तेंच्यांनी बीन वार्षिक. सगळे बरे सजून भिजून येतात, ते सगळे बरे दिसतात आमच्या वर्षाप्रमाणे. आज आमचो कार्तिक पुनेचो उत्सव, दिवजाचो उत्सव मोठ्या उत्साहान आम्ही सेलिब्रेट करता. हा जवळजवळ आमची 500-600 ही आता सेलिब्रेट करता. आणि रातचो आमचो पहिली मंडळ जाता, रातभर पहिले दिसा दिवजाची पहिली दिसा, आणि आता सकाळी 10 आमची दिवजां सुरू जाता. त्या प्रमाणे हो सगळं हांगा जात्रा ही भरलेली आसा. आनी हो उत्सव एक मोठ्या दबाव्यान आमी साजरो करतात. आज दिसभर किती प्रोग्राम आसले? दिसभराचे किती? आज दनपारा मेळून हो प्रोग्राम चालू आसतलो. आतां पयलीं श्री सातेरी मातेक दिवजां हांगा दाखयतली आरती, आनी नंतर श्री रामकृष्णाक वतली सगळी सुवासिनी, आनी नंतर श्री केळमेची कृष्णाक वतली. त्या प्रमाणे नंतर सांगता. हय, नमस्कार. आम्ही कुडचडे मतदारसंघाच्या शेळवण भागात आसा. शेळवण भागात जी प्रसिद्ध देवी आसा, सातेरी देवी आसा, तिचा आयज जो आसा जो दिवजोत्सव आसा तो मोठ्या प्रमाणान मोठ्या उत्साहान साजरो केलो वयता. तुम्ही पळयता जवळजवळ 500 हांगा ज्यो सहभागिनी आसा त्यांच्यानी हांगा दिवजां भेटिल्ले आसा. आनी संपूर्ण जो माहोल जो आसा तो हांगा खुलून गेल्लो आसा. आमी म्हणटात की दिवजोत्सव हो खंय तरी जावपाक जाय, ही परंपरा खंय तरी स्थापित उरपाक जाय, आनी येणाऱ्या पिळगेक खंय तरी हेचें खंय तरी एक हें उरपाक जाय अशे पद्दतीचो दिवजोत्सव जो आसा तो सातेरी देवस्थानाक हांगा शेळवण हांगा मोठ्या उत्साहान भगिनींनी हे साजरो केल्लो आसा. सकाळच्यान दिसभर तेंगे कालच्यान जी विधिवत हें आसा ती केल्ली आसा, आनी आयज दिसभर जो प्रोग्राम आसलो तो कशे पद्दतीन आसतलो हांगा अध्यक्षान सांगिल्ले आसा. म्हणटगीर आयज शेळवण जो भाग आसा तो शेळवण भाग दिपोत्सवाच्या उत्सवान हांगा भरून गेल्लो आसा. इन गोहाटी उदय देकर कुडचडे.